दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 5 तारीख 2024. उजवाड. उत्पत्ती अवेस्वर 1 वोड 3. देवान म्हटलें उजवाड जावं आनीक उजवाड जालो. सोर्वेस्पोर उजवाड आनीक ताची पळय ती लुकलुकीत पोरजोळीत उजवाड तुज्या जिवितान हाडटा आनीक तो जावन आसा पळय तुज्या जिवितान तें मोहीम हाडटा. पळय देव काळोखांतल्यान उजवाड ताणें घडोवन हाडलो पळय, तो रचून हाडलो पळय, तो तुज्या जिवितांतलो पासून तो काळोख भायर काडूंक तुज्या भितर एक खुशालकाय आनीक दादोसकाय आनीक शांती तो पुरी कोत्ता. पवित्र पुस्तक पळय तें उजवाडाचें पुस्तक अशें हें आख्ख्या संवसाराक ताजी वळख आसा. आनीक जो सोर्वेस्पोर ताणें म्हटलें उजवाड जावं दी आनीक पळय अवेस्वरान तोच सोर्वेस्पोर म्हणटा आनीक प्रामाणीकपणाचो सूर्य तो उदेता. आनीक हें जावन आसा पळय मलाकीचें शुभ वर्तमान मलाकीचें पुस्तक अवेस्वर 4 आनीक वोड 2 आमी पळयता. आनीक पळय शुभ वर्तमान पळय नव्या करारान आमी पयले पुस्तकान आमी कितें पळयता पळय की एक नखेत्र पळय तें कशें पळय तें ज्ञानी मनशांक जेजू लागीं तांकां पावयता. माथ्यू अवेस्वर 2 आनीक वोड 9. आनी त्याच भाशेन आमी प्रकाशनीच्या पुस्तकान पासून अवेस्वर 22 आनीक वोड 16 जेजू क्रिस्त तो अशें थिंगासोर म्हणटा, हांव जेजू पवित्र सोबांक ह्यो वस्तू खोडीत करूंक हांवें म्हज्या दुताक तुमचेशीं धाडला. हांव दाविदाचे कुळेची कोमरी, हांव फाट्याचें जिगजिगीत नखेत्र. ज्या भाशेन पळय जेजू ह्या आख्ख्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा तो आवंडेता तुमी जीं आसा ताची भुरगीं पळय ती काळोखाच्या संवसारान तुमी उजवाड जावची. तो आवंडेता पळय ज्या भाशेन एका उंच दोंगराचेर एक चुकचुकीत शार आसा पळय त्या भाशेन तुमी एक ह्या संवसारांत ह्या काळोखाच्या संवसारांत तुमी एक लायट हावस जावचें म्हणून, उजवाड दिता तसलें घर जावचें म्हणून. आनी तोच तुमकां पळय पोरजोळीत कोत्तलो. जुवांव अवेस्वर 1 आनीक वोड 9 म्हणटा, खरो उजवाड म्हटल्यार शोब्द संवसारांत येतोल्या सोमेस्त मनशांक तोच उजवाड दिता. तो फकत उजवाडूच दिना पूण तुज्या पळय आत्म्याक आनी काळजाक तो आनीक चुकचुकीत कोत्ता. आनीक पळय स्तोत्र 119 वोड 105 कितें म्हणटा, म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. पळय देवाची पळय जी बुजवण आसा पळय तुज्या आत्म्यांक एक उजवाड दिता. जेन्ना पळय तुका खबर ना खंयचे वाटेन चलोंक जाय पळय, तो तुका वाट दाखयतलो, तो तुका शिकयतलो खंयचे वाटेन वचोंक जाय, तो ताजे दोळे तुजेर दवरून तो तुका वाटेन चलयतलो. स्तोत्र 30 आनी 2 वोड 8 अशें म्हणटा. आनीक दुसरें पेद्रू अवेस्वर 1 आनीक वोड 19 अशी म्हणटा, त्या भायर आमकां ओदीक गोट खात्री दिवंक प्रवाद्याचें उतर आसा. ताका तुमी चीट दिशात जाल्यार बरें करतल्यात. फाटें पावसोर आनीक सकाळचें नखेत्र तुमचे काळजांनी उदे पर्यंत काळोखांत उजवाड घालतली दिवटी कशी तें उतर धरात. आख्खो स्वर्ग देवाचे उजवाडाचे मोहिमेंत भरलेलो आसा. आनी देवाची कशी आसा की तुवें तुज्या जिवितान पासून ती मोहिमा अनुभवची. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी ह्या पासत तुमकां तयार करतल्यो काय? तो दीस पळय लागीं पावलो आसा पळय, हो मोहिमेचो राजा आनी ताचे मोहिमे वंत आज बोडव्या सांगाता येवचो आसा. नियाल कोर दुसरे कोरिंथकारांक बरयली चीट अवेस्वर 3 आनीक वोड 18. अशें तर आमच्या मुखामोळा वयलो पड्डो काडून एका हारशा पडी सोम्याचे मोहिमेची किरणां आमी परती फांकयतल्या अशें आनी आमी सगळीं बदलोन जाचो पोरजोळ आमी परतून फांकयतल्या
ताचे सारकी आमी ओदीक ओदीक जायत वेता. ताची मोहिमा ओदीक ओदीक आमच्या जिवितांत फांगता. हें काम सगळें सुम्याचें आनी होच मोहिमा तो आनीक तो होच आमचो सुमी. आमेन. सकाळचें वाचप पयलो राजा 19:19-20. सांजचें वाचप लुकाचें सुवर्तमान 23:1 ते 25. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.